नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. राष्ट्रकुलाच्या सभापती आनी पिठासीन अधिकाऱ्यांची 28वी परिशद CSPOC आयज नवी दिल्लींत सुरू जाता. फ्रांसाचे राष्ट्राध्यक्ष इमॅन्युएल मॅक्रोन हांचे राजनयिक सल्लागार इमॅन्युएल बोने हांणी काल नवी दिल्लींत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांची भेट घेतली. आयज कापणीचो उत्सव म्हळ्यार मकर संक्रांती देशांतल्या वेगवेगळ्या वाठारांनी मनयतात. बायलांच्या प्रीमियर लीग क्रिकेटांत काल रातीं मुंबय इंडियन्सान गुजरात जायंट्स हांकां 7 विकेटींनी हारयले. आतां पुराय खबरो. राष्ट्रकुलाच्या सभापती आनी पिठासीन अधिकाऱ्यांची 28वी परिशद CSPOC आज नवी दिल्लींत सुरू जाता. 3 दिसांच्या हे परिशदेंत 60 वयर राष्ट्रकुल आनी अर्दस्वायत्त संसदांचे सभापती आनी पिठासीन अधिकारी एकठांय येतले. संसदीय लोकशायेच्या वेगवेगळ्या प्रकारांचे गिन्यान आनी समज वाडोवप आनी संसदीय संस्थांचो विकास करप हो हे परिशदेचो हेत आसा. लोकसभा अध्यक्ष ओम बिर्ला हे परिशदेचे अध्यक्ष आसात. पयल्या दिसा स्थायी समितीची बसका जातली. 28व्या CSPOCचे अध्यक्ष म्हूण बिर्ला CSPOC स्थायी समितीचे बसकेचे अध्यक्षस्थानार आसतले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी फाल्यां संविधान सदनाच्या इतिहासीक सेंट्रल हॉलांत परिशदेचें उक्तावण करतले. तशेंच मोदी राष्ट्रकुल आनी स्वायत्त संसदेचे सभापती आनी पिठासीन अधिकाऱ्यांकडेन अनौपचारीक संवाद सादतले. फ्रांसाचे राष्ट्राध्यक्ष इमॅन्युएल मॅक्रोन हांचे राजनयिक सल्लागार इमॅन्युएल बोने हांणी काल नवी दिल्लींत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांची भेट घेतली. सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत मोदी हांणी सांगलें की खुबश्या क्षेत्रांतल्या घट्ट सहकार्यान वैशिश्ट्यपूर्ण भारत आनी फ्रांस हांचे मदल्या घटमूट आनी विश्वासार्ह धोरणात्मक भागीदारी ताची परत पुष्टी केल्या. आतां हो सहकार नवनिर्माण, तंत्रगिन्यान आनी शिक्षणाच्या मळार वाडटा तें पळोवन आपूण खोशी आसा अशें प्रधानमंत्री मोदी हांणी सांगलें. खास करून आमी भारत फ्रांस नवनिर्माण वर्स मनयतात. तशेंच मोदी आनी बोने हांणी म्हत्वाच्या प्रादेशीक आनी जागतीक प्रस्नांचेर विचारांचें आदार प्रदान केले. आयज कापणीचो उत्सव म्हळ्यार मकर संक्रांती देशांतल्या वेगवेगळ्या वाठारांनी मनयतात. मकर संक्रांती शियाळी हंगाम सोंपपाची आनी दीस लांब जावपाची सुरवातीची सूचक आसा. देशांतल्या वेगवेगळ्या वाठारांनी ह्या उत्सवाक वेगवेगळ्या नांवांनी वळखतात. तमिळनाडूंत पोंगळ, गुजरातांत उत्तरायण, आसामांत भोगली, बिहू आनी अस्तंत बंगालांत पौष संक्रांती अशा नांवान ही परब मनयतात. जम्मू आनी काश्मीरांतल्या शख्सगाम देगणा बाबत चीन आनी पाकिस्ताना मदीं 1963 जाल्ली कबलात बेकायदेशीर आशिल्ल्याचें लश्कर प्रमुख जनरल उपेंद्र द्विवेदी हांणी सांगलें. लश्कर प्रमुखांनी देगणाच्या भूभागार भारताची भुमिका परत मांडली. चीनाच्या परराष्ट्र मंत्रालयाच्या प्रवक्त्यांनी शख्सगाम देगणाचेर केल्ल्या टिप्पणीचेर माध्यमांच्या प्रश्नाक जाप दितना जनरल द्विवेदी हांणी हें सांगलें. जनरल द्विवेदी हांणी म्हळें की भारताक देगणांत कसल्योच हालचाली मान्य ना. लश्कर प्रमुखांनी सांगलें की चीन वांगडा प्रत्यक्ष नियंत्रण रेषा वेली परिस्थिती स्थिर आसा, पूण त्या खातीर सतत सतर्क रावपाची आवश्यकता आसा. ऑपरेशन सिंदूर हे कृती आनी प्रतिसाद दिवपाच्या स्वातंत्र्या सयत त्रिसेवा सहकार्याचें सर्वोत्तम उदाहरण आसा अशें सांगून तांणी म्हळें की ऑपरेशन सुरूच आसा आनी शत्रूच्या खंयच्याच चुकीच्या कृतीक प्रभावीपणान फुडो करतले. पहलगाम दहशतवादी हल्ल्या उपरांत निर्णायकपणान प्रत्युत्तर दिवपाचो स्पश्ट निर्णय उच्च पातळीर घेतलो. ऑपरेशन सिंदुरांत भारतीय सैन्यान 9 पैकी 7 लक्षां यशस्वीरित्या नश्ट केली आनी पाकिस्तानाच्या कृतींक योग्य प्रत्युत्तर दिवपाची म्हत्वाची भुमिका निभायली अशें तांणी म्हणलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीच्या मार्गदर्शनान भारत प्रेरीत जावन मानवता पयली आनी लोककेंद्रीत दृश्टिकोनान ब्रिक्स अध्यक्षपदाकडे वता अशें परराष्ट्र मंत्री डॉ. एस. जयशंकर हांणी म्हणलें. भारताची अध्यक्षपदाची थीम लवचिकता, नवोपक्रम, सहकार्य आनी शाश्वतते खातीर उबारणी ही ब्रिक्स सदस्यां मदल्या सहकार्याक लागून सामायिक आव्हानाक संतुलीत आनी समावेशक पद्दतीन फुडो करपाक मदत जावंक शकता ह्या विश्वासाचें प्रतिबिंबीत करता. ब्रिक्स शिखर परिशदे खातीर लोगो, थीम आनी वेबसायटचें लॉन्च करतना जयशंकर हांणी म्हळें की ही थीम क्षमता मजबूत करप, नवोपक्रमाक प्रोत्साहन दिवप आनी सगळ्यांच्या हिता खातीर शाश्वत विकास सुनिश्चित करपाचें म्हत्व अधोरेखीत करता. फाटल्या कांय वर्सांत ब्रिक्सान आपलो अजेंडा आनी सदस्यत्व वाडयलां. बदलत्या जागतीक वास्तवांक प्रतिसाद दीत
लोककेंद्रीत विकासार संवादाक चालना दिवपाचेर आनी वेवहारीक सहकार्याक प्रोत्साहन दिवपाचेर लक्ष केंद्रीत केलां अशें तांणी म्हणलें. सध्याचें जागतीक वातावरण जटील आनी परस्पर जोडलेलीं आव्हानां दिता. ह्या संदर्भात ब्रिक्स ही एक म्हत्वाची माची आसा जी राष्ट्रीय प्राधान्यक्रम आनी विकासाच्या विविध टप्प्यांचो विचार करून संवाद, सहकार्य आनी वेवहारीक प्रतिसादाक प्रोत्साहन दिता अशें तांणी म्हळें. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावयल्यान आयकतात. 22 सितंबर नवरात्रि के पहले दिन से मातृशक्ति के लिए उपहार पनीर, शैम्पू, साबुन, टूथपेस्ट, हेयर ऑयल जैसी रोजमर्रा की और किचन की दर्जनों चीजों पर प्री जीएसटी दौर में लगता था 27% तक टैक्स, वो अब केवल 5%। नवरात्रि से ही देश के करोड़ों परिवार की जो जरूरतें हैं वो और अधिक सस्ती मिलनी शुरू हो जाएगी। कम टैक्स, ज्यादा बचत, नेक्स्ट जेन जीएसटी। आतां मुखावयल्यो खबरो. संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग आयज नवी दिल्लीत जावपी 10व्या सशस्त्र दळाच्या माजी सैनीक दिसा निमतान आयोजीत कार्यक्रमा खातीर हाजीर रावपाचे आसात. भारतीय सैन्याचे पयले मुखेल सेनापती फील्ड मार्शल के.एम. करियप्पा हांच्या कार्याचो आनी सेवेचो सन्मान करपाक दर वर्सा 14 जानेवारीक सशस्त्र सेना माजी सैनीक दीस मनयतात. 1953 वर्सा ह्याच दिसा ते सेवानिवृत्त जाले. फील्ड मार्शल के.एम. करियप्पा हे भारताच्या लष्करी इतिहासातले एक अग्रगण्य व्यक्तिमत्व जांणी सेवा, शिस्त आनी देशभक्तीच्या चिरस्थायी दायजाची बुन्याद घाली. हो दीस देशभरातल्या राज्यांनी आनी केंद्रशासीत प्रदेशांतल्या 34 राज्य सैनीक मंडळां आनी भारतांतल्या वेगवेगळ्या सुवातींनी 434 जिल्लो सैनीक मंडळां वरवीं मनयतले. परराष्ट्र मंत्री डॉ. एस. जयशंकर हांणी काल अमेरिकेचे विदेश सचीव मार्को रुबियो हांचे कडेन दूरध्वनीचेर संवाद साधलो. वेपार, म्हत्वपूर्ण खनिजां, अणुऊर्जा आनी संरक्षण ह्या मळार सहकार्याचेर भर दिलो. रुबियो हांचे कडेन बरी चर्चा जाल्या अशें परराष्ट्र मंत्री डॉ. एस. जयशंकर हांणी सांगलें. बायलांच्या प्रीमियर लीग क्रिकेटांत काल रातीं नवी मुंबयच्या डॉ. डी.वाय. पाटील स्पोर्ट्स अकॅडमीत मुंबय इंडियन्सान गुजरात जायंट्स हांकां 7 विकेटींनी हारयले. गुजरात जायंटांनी थारायिल्ल्या 193 धांवड्यांच्या लक्ष्याचो फाटलाग करतना मुंबय इंडियन्सान 4 बॉल उरिल्ले आसतना 3 विकेटी हारून निमणें जैत मेळयलें. मुंबय इंडियन्साच्या हरमनप्रीत कौर हाणें 43 बॉलांनी अपराजीत 71 धांवड्यो काडल्यो. तशेंच अमनजोत कौरान 40 धांवड्यो जाल्यार निकोला कॅरीन 38 धांवड्यो करून अपराजीत उरली. गुजरात जायंटा खातीर रेणुका सिंग ठाकूर, काशवी गौतम आनी सोफी डिवायन हांणी दरेकी 1 विकेट घेतली. ताचे आदीं मुंबय इंडियन्सान टॉस जिखून बॉलिंग करपाचो पर्याय वेंचलो. पयलीं बॅटिंग करून गुजरात जायंटांनी 20 षटकांनी 5 गडे वगडावन 192 धांवड्यो काडल्यो. गुजरात जायंट्स खातीर जॉर्जिया वेरहम हिणें अपराजीत 43 धांवड्यो काडल्यो जाल्यार भारती फुलमाली 36 धांवड्यो करून अपराजीत उरली. मुंबय इंडियन्साच्या पंगडा खातीर अमिलिया कर, निकोला कॅरी, शबनीम इस्माईल आनी हेली मॅथ्यूज हांणी दरेकी 1 विकेट घेतली. हरमनप्रीत कौराक प्लेयर ऑफ द मॅच म्हणून जाहीर केली. दादल्यांच्या क्रिकेटांत भारत आनी न्यूझीलंड हांचे मदीं 3 खेळां मालिकेत दुसरो एका दिसाचो खेळ आयज राजकोटांतल्या निरंजन शाह स्टेडियमाचेर दनपारां 1:30 सुरू जातलो. वडोदरा हांगा जाल्ल्या पयल्या खेळांत 4 विकेटींनी जैत मेळयिल्ल्यान भारतीय पंगडान मालिकेंत 1-0 आघाडी घेतल्या. हे मालिकेची तिसरी आनी निमाणी मॅच आयतारा इंदोरांत जातली. भारतीय हवामान खात्यान दिल्ली, हरियाणा, पंजाब, चंदीगड आनी अस्तंत उत्तर प्रदेशांत दाट ते सामके दाट दुके पडपाचो अदमास काडला. बिहार, उदेंत उत्तर प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, जम्मू काश्मीर, लडाख, गिलगिट बाल्तिस्तान आनी मुझफ्फराबाद हांचेर दाट दुके पडटले अशें सांगलां. अशीच परिस्थिती ओडिशा, उत्तराखंड, आसाम आनी मेघालयांत उरतली. हवामान खात्यान झारखंड आनी राजस्थानांतूय थंड ल्हारांचो अदमास काडला. आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परत एक फावट कांय मुखेल खबरो. राष्ट्रकुलाच्या सभापती आनी पिठासीन अधिकाऱ्यांची 28वी परिशद CSPOC आज नवी दिल्लीत सुरू जाता. फ्रांसाचे राष्ट्राध्यक्ष इमॅन्युएल मॅक्रोन हांचे राजनयिक सल्लागार इमॅन्युएल बोने हांणी काल नवी दिल्लीत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांची भेट घेतली. आयज कापणीचो उत्सव म्हळ्यार मकर संक्रांती देशांतल्या वेगवेगळ्या वाठारांनी मनयतात. बायलांच्या प्रीमियर लीग क्रिकेटांत काल रातीं मुंबय इंडियन्सान गुजरात जायंट्स हांकां 7 विकेटींनी हारयले. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.
आकाशवाणी पणजी केंद्राचे मुखावेले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें सांजेच्या 6:30 नमस्कार.